सुरवातेक सगळी उबी रावया. आमी गायन घेवया 826 पेज 13. सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखणुया, आंगण आमचो ताका सोया, दारोनाक तूं घडोवप दुनिया, जिवितांतूं जोरू दवरया, आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर, तुज्या राजान व्हरून पावय, दारोनाक तूं घडोवप दुनिया, जिवितांतूं जोरू दवरया, आमकां भुरग्यांक तूं वार्ता कोर, तुज्या राजान व्हरून पावय. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मनान सिमांव पचेको, तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मनान बेटोयला ग्रेगरी हो आमचो PPCचो मेंबर जो आयज आपलो वाडदीस समोरमता, ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर आमी देवाचो सुबाम आशिर्वाद मागता. तशेंच आपणा पासत मागूंक लायला आर्नल्ड ह्या आमच्या भावाचेरूय देवाचो आमी आशिर्वाद मागता, ताका बेगीनूच पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. जी कोण कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, आपल्या जिवितान कितलेच तांकां त्रास सोंसूंक पडटात, जावं हॉस्पिटलांनी जावं क्वॉरंटायन्ड आसा थंयसर, तांकां बेगीनूच पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. जी कोण ह्या व्हायरसाक लागून मरून गेल्यान तांचे पासतूय आमी मागता तांच्या आत्म्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. आयज जी कोण हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समोरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमची SSCची भुरगीं आपली एग्जामी ह्या दिसांनी आन्सर करतात, तांकां देवाची जाणवाय बरी बूद आमी मागता. तशेंच जे कितें तांच्यांनी एफर्ट्स घातल्यात आख्खे वर्सभर, ते तांकां तांचो फोळ मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून, हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक, आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याची सोकोत आमचे तांय देवून येवूं दी. तिचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वाशीपणान मनांत सांबाळूं आनी कोरण्यांनी पाळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दमदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. आपोलो कोरिंतांत आसतना पावलू वयल्यान देसांनी भोंवून एफेजाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी सोत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? ताणें जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? ताणें परतिपाल केलो, जुवावाचें. पावलून म्हणलें, जुवावान जिवीत बदलोवपाचें स्नान दिलां, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेजूचेर तांणी बावर दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. ही उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी ती परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागलीं. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानान भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सोय. उठ देवा, तुज्या शत्रूंची दुस्पट कर. तुज्या दुस्मानांक तुजे मुखार धांवडाय. दुवर जसो उबून वेता तशेंच तेय उबून वेता. जशें मेण उज्या कडेन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्यांचो भस्म जाता. जबाब सर्वेस्पराक सोय. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोत गितां गायात, ताच्या नांवाच्या मानांक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सवे मुरगोटून ताचे मुखार संतोषान उलासात. जबाब सर्वेस्पराक सोय. आपल्या पवित्र घरान रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिराडाक एक घर दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुकेस कोत्ता. जबाब सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय. सोय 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 सोय. Soy सर्वेस्पराक. सोय सर्वेस्पराक. सोय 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 सोय. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यात म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे अंतरेक. थंय स्वर्गात क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. Soy सर्वेस्पराक. Soy सर्वेस्पराक. Soy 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 soy. Soy सर्वेस्पराक. Soy सर्वेस्पराक. Soy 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. शिसांनी जेजूक म्हणलें,
आतां की तूं उगडापी उलयताय, वोपाऱ्यांनी न्हय, तूं सगळें जाणोय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें, आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. ह्या पासत तूं देवातावन आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां परतिपाळ केलो. आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिंपडटले आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता म्हजो बाप आसा. म्हजें सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां खोंत आसतली, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज शुभ वर्तमानान आमी शिसांक पळयल्यार शीस बरेच कॉन्फिडंट आसात. एक वेगळेच तरेचो उजवाड तांच्या जिवितान आमी पळयता. अ स्ट्रेंज लायट, अ डिफरन्स इन दियर बिहेवियर. तांची वागणूक वेगळीच. आतां ते सडनली जेजूक सोजमूंक लागतात. दे रियलायज वॉट जीजस इज स्पीकिंग. जॉन चॅप्टर 16 वर्सीस 17 to 18 आमी वाचल्यार आमी पळयता शीस सारकेंच घुस्पलोले जेन्ना जेजू बापा विशीं सांगता, आपणा आनी बापा मदें संबंदा विशीं सांगता. जेन्ना तो तांकां आपणा मरणा विशीं सांगता, आपूण बापाशी परत येतलो, तुमकां पवित्र आत्मो पाठयतलो, तांकां सोजमना. आनी आमी 19th ह्या वळींत पळयल्यार जॉन 16:19 हातून जेजू तांकां एक्सप्लेन करूंक लागता साद्या उतरांनी. आनी आयज आमी शुभ वर्तमानान पळयता हे शीस जेजूक म्हणटात, आमी सोत मानतात तुजेर. वी ट्रस्ट यू, वी बिलीव इन यू. तुवें जें कितें आमकां सांगलां तें आमकां सोजमता आतां, कित्याक तूं साद्या उतरांनी आमकां सांगताय, वोपारींनी न्हय पूण सरळ उतरांनी. आनी असल्या वेळार जेजू तांकां ओदीक बोरवांसो दिता. ही गिव्स देम होप. आनी तो तांकां सांगता, तुमी म्हाका सोत मानल्यात खरें, पूण तुमकां जायते त्रास सोंसूंक पडटले. आतां जेन्ना शीस जेजूचेर सोत मानतात, 2 कारणांक लागून ताचेर ते विस्वास ठेवतात. कित्याक पयले सुवातेर जेजू तांकां देवा विशीं जाणवाय दिता. ही इज एक्सप्लेनिंग टेम द नॉलेज ऑफ गॉड. देवाचे गूट उगडापे कोत्ता. दुसरे सुवातेर जेजू तांची काळजां एका पुस्तका परी वाचता. ही कॅन रीड देयर हार्ट्स लायक एन ओपन बूक. आनी असल्या वेळार ह्या 2 कारणांक लागून हे शीस सोजमतात की जेजू खरेपणी जावन आसा देवाचो पूत. आनी ह्या देवाच्या पुताचेर ते विस्वास ठेवतात. पूण जेजू जावन आसा एक रियलिस्ट. ही इज लायक अ रियलिस्ट. तो तांकां म्हणटा, हॅप्पी करिना. आमी जायते फावटी थोडे आमी मास्टर गुरू बा पळयता, आपल्याच्या शिसांक हॅप्पी करतात. आतां जेजू आपल्या शिसांक हॅप्पी करिना. तो तांकां सांगता, बरें आसा, तुमी विस्वास ठेवला, आतां तुमकां सोजमलां, पूण तुमी म्हाका सोडटल्यात, म्हजो घात घेतल्यात, तुमी शिंपडटल्यात, पूण तरी आसतना हांव जाणा तुमी व्हड वस्तू करतल्यात. हांगासर आमी पळयता कॉम्बिनेशन ऑफ फॉरगिवनेस अँड ट्रस्ट. जेजूचेर ते विस्वास ठेवतात, पूण जेजू तांकां जेन्ना सांगता तुमी सोडटल्यात, सो जेजू तांकां बोगसणें दिता आनी वयल्यान तांकां तांचेर ट्रस्ट कोत्ता आनी तांकां सांगता तुमी व्हड वस्तू करतल्यात. दीस इज अ रेर कॉम्बिनेशन. आमी जायते फावटी पळयता लोक दुसऱ्यांक बक्षिता, आमी दुसऱ्यांक बोगसणें दिता, पूण आमच्या मनान आसता की वी कांट ट्रस्ट दॅट पर्सन एनी लॉंगर बिकॉज दॅट पर्सन हॅज हर्ट मी. सो आमी बोगसणें दिता,
पूण पूर्णपणी ताका बोक्षितांव, पूण ताचेर विस्वास ठेवूंक म्हाका कठीण जाता. पूण जेजू तांकां बोक्षिता आनी तांचेर विस्वासूय ठेवता. तर आयज खेरीत भाशेन जेजू आमचे मुखार ह्यो दोन वस्तू बाराबोर एकवटून आमच्या स्वभावान आपणावूंक आमकां उलो मारता. तो आमकां सांगता, तुज्या पेल्याक तूं बोक्षिताय तेन्ना ताचेर विस्वासूय दवर की तो बऱ्यो वस्तू कोत्तलो, नव्यान ते भाशेन तो आदल्या भाशेन जियोवपाना. अशें करूंक आमकां आवकोड लागता. इट इज नॉट इजी, इट इज डिफिकल्ट. पूण अशें आपूण देख दिता जेजू, आपूण पयलो कोत्ता आनी आमकांय आपयता असलेंच जिवीत जियोंक. जिवन जाल्ल्या जेजूची आमी जाणवाय घेवया. जेजू धाडटा तो पवित्र आत्मो, ताची आमी गायडन्स घेवन आमचें जिवीत बोगसण्या आनी दुसऱ्यांचेर विस्वास ठेवून जियोंक आमी प्रयत्न करुया. बेटोने वेळार आमी गायन घेवया C18 पेज 36. Yadnikun समोर पिता आमची मनां समोर पोया आत्मीक कुंडूक तयार कोता काजा आमची तयार कोरया यादनीक ताका रोस पेटयता आमी आमची जीण भेटोया क्रिस्ता रोगोत तो कोण दिता पियोंक आमी आयती जावया सर्गीचे जेवण तयार जातलें भुगतान मारूंक लागीं सरया क्रिस्ता रोगोत पिवोन जातलें आमच्या आत्म्याक धाडोस कोरया म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, निश्कळूंक बोलयेचो हो यत्न आमी शुद्ध निर्मळ करूं आनी आमच्या निर्बळ्या आत्म्यांक सुर्गींचे कुरपेची घोटाय दिवं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनः जेवण बनवोरवी, तुवें आमकां सोडूयली सोम्या, संवसाराच्या सर्वनारा आमची सोडून कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून जी कोण आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे विधी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समोरमता ग्रेगरी आमचो भाव, तशेंच आयचे दिनवासनीचे मीस भेटयला सिमांव पाचेको, हे आमच्या भाव भावांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमची SSCची भुरगीं आपली एग्जाम आन्सर कोतात, तांकांय तुजी जाणवाय आनी बूद फावो कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत, त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मोका मळान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजे जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D18 पेज 57. Jesu prokas swój kutan, modur songit tukanan, korwajcie motoran, omrut sorgicie kazan, amche sove korbiran, amche tu sogaluswan, kalau kadli karmona, tuja mogan porkalzan, amche sove korbiran, amche tu sogaluswan, kalau kadli karmona, tuja mogan porkalzan. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul.
Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, सुर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F20 पेज 95. संसार सोपो पोरया तुमचे संगती आवासा. संसार सोपो पोरया तुमचे संगती आवासा. बापाल म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोलान सोगते देसान सगळ्या मोचे गोवार जाया. संसार सोपो पोरया